आयज दनपारां 1:30 वरांचेर एक जोडपें बोरये वटेन वयतालें जाल्यार एक कंटेनर तेंच्या फाटल्यान वतालो. जेन्ना कंटेनरान त्या दुचाकीचेर फाटल्यान धपको दिल्ल्या कारणान फाटल्यान जी बायल मनीस आशिल्ली ती खंय तरी त्या कंटेनराच्या फाटल्या टायराच्या पोंदा सांपडली आनी तिका जागीच मृत्यू येयलो. तिचें नांव जावन आसा मोहिनी तुकाराम बोरकार. ही बोरयेचीच. लोकांचो डिमांड आहा की बोरये रस्तो हो अशीर आसलेल्या कारणान हांगा चालूच अपघात घडटात आनी जायते फेटल एक्सिडंटूय जाल्या म्हणून. सो लोकांनी डिमांड केल्लो आसा की हो जो रोड आहा तो बेगीन बेग वायडनींग करचो, जेणे करून हो एक्सिडेंट झोन जाल्लो आसा आनी वायडनींग केलो जाल्यार सुरळीत गाडी सुट्टल्यो. ताका लागून लोकांची मागणी आसा की जे स्थानीक आमदार आसा, WID minister, तांणी रोड वायडनींग करपाक घेतला खरो, पण तो बेगोबेग कंप्लीट करून थंयच्यान वेवस्थीत गाडयो वचपा सारको रस्तो करचो, जेणे करून इल्ले दिसा थंय ब्लॉक जाता ते ब्लॉकूय जावचे ना आनी एक्सिडेंटूय खंय तरी कमी जातले म्हणून. बोरयेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.